चिन्नय आसा कारण तुमकां खबर आसा हांगा चिन्नय गोवा हांगासर इंडिया मिडिया म्हणून हें आसा तेंच्यांनी पयलीं म्हाका एवॉर्ड दिल्लो गोंयांत सोशल वर्कर बरी सोशल वर्कर मागीर तेंच्यांनी म्हाका एवॉर्ड दिलो डॉक्टरेट एवॉर्ड दिलो आनी आतां तेंच्यांनी म्हाका मदर तेरेसाचो अवॉर्ड दिलो तितून जॉन आनी तेजी फॅमिली तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हो एवॉर्ड म्हाका गोंयकारांक लागून मेळिल्लो आसा कित्याक म्हाज्या कामाची तोखणाय गोंयकार करीत आसता आनी ते फूल इंडिया भितर लोकांक कळटा इंडिया भायल्या लोकांक वर्ल्डान कळटा की म्हाजो यूट्यूब म्हाजो फेसबूक हें सगळें चलत आसता आनी ताका लागून म्हाका ह्या चिन्नाची खरें तुमकां सांगता खूब फावटी खरे हे पिक्चराचे एक्टर्स बी आहा तांकां हें चिन्न मेळटालें आनी आज हें चिन्न म्हाका ह्या गोंयकारांक लागून मेळिल्लें आसा आनी हांव खरेंच मनानसून ते जॉन आनी जॉनाची फॅमिली तांकां व्हडलें देव बरें करूं म्हणटा आनी इंडिया मिडिया जे इंडिया एवॉर्ड तेंच्यांनी 2025 जो म्हाका तें दिला तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा मनानसून आनी हो दीस इज फॉर गोवा आनी तुमकां गोंयकारांक लागून हें आज येदो व्हडलो एवॉर्ड म्हाका परत एकदां मेळ्ळा देव बरें करूं तुमकां गोंयकारांक